तुझ्या भितोसरू गायता तुझी मोहिमा नावात कीर्ती तुझी आईच्या दिसा म्हणून हालेलुया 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 फांकलो प्रकाशुया देवाचो सूर्या तो आमच्या जिवाचो मोगाचो आत्मो काजा बोला सोनी आमची मोदे येऊन रावला मुंगलिया तुझ्या भितोसर गायता तुझी मोहिमा नावाता कीर्ती तुझी आईच्या दिसा म्हणून हालेलुया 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 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुमियान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकमूट तुमचे सोवे आसू तुमची सोवे आसू मोगाच्या भावा भयणीनो आयज पवित्र सभा जेजूच्या स्वर्ग प्रवेशाची दबाजीक परब आनी हे आमच्या श्रायनांत आमी पवित्र कुसाची दबाजीक परब समोरमता हे दोनूय परबो आमकां जेजूच्या पासकांच्या गुटांचेर नियाळ करूंक आपयतात ह्या पातकी संवसारांत येवन मनीसकुलाचें तारण करून आनी ह्या वरवीं बापान दिल्लें मिसांव आनी कार्यां फुडें व्हरूंक जेजू फुडें सरलो आपल्या गोवळीक वावरांतल्यान आनी कोश मरण सोंसून पुनर्जिवन जावन आनी स्वर्गार प्रवेश करून जेजू बापान दिलोलें मिसांव शांती पावयले स्वर्गार प्रवेश करचे आदीं जेजून हें मिसांव आनी कार्यां आपल्या शिसां वरवीं आमकां दर एकल्याक दिल्लें आसा आयज ह्या मिसांवा वरवीं आमी जेजूचें शुभ वर्तमान सगल्यांक शिपडायता आनी ताचे गोवाय जाता ह्या खातीर आयज परवेच्या मिसांत वांटो घेता तेन्ना सांत खुर्साच्या बोळान आनी देखीन आमी जेजूचे गोवाय जावया ह्या विशयाचेर नियाळ करतले तर ह्या दोनूय परबांत जी शिकवण आनी गिरेस्तकाय आटापलोली आसा ती आमी घेवंक आनी आमच्या जिवितांत वेव्हारांत घालूंक बापाचें बळ आमकां हे मिसाचे भेटेन मागुया तशेंच ह्या मारामारींतली देवान आमकां राखूंक सांबाळूंक इलाज आनी पेकोवणी दिवंक खेरीत भाशेन मागुया मगोच्या बाबा भयणीनो आमच्या सिस्टरीन उदगालेली ही चिंतना ही कल्पना आयच्या दिसा आमची करुया ह्या परबे सुमयार आयज हे दोनूय परबो आमी समोरपता जेजूच्या स्वर्ग प्रवेशाची दोबाजीक परब जेजू सगळ्या दोबाज्यान स्वर्गार गेलो पूण जेजू आयज पर्यान आमचे मदें आसा तशेंच आयज आमच्या श्रायनांत आमी सांत कुर्साची पवित्र कुर्साची फुलांच्या कुर्साची दोबाजीक परब आमी समोरपता तर आयचो विशय बोलान दवरतना जेजूच्या बोळान दिरान आमी ताचे गोबाय जावपाक आनी ह्या कुर्साचे शेगून आमी आपणावंक तशेंच जेन्ना ह्या परिस्थितीन आमी आसा ही मारामारी आसा जायतो लोक कश्टवतात हे पिडेक लागून एवढ्यार मागुया बागेवन कुर्सा लागीं भावार्थान ह्याच कुर्सान ह्या कुर्साचे विणवणीन जेजूची पेकोवणी आमकां मेळूंक जेजून आमकां सगल्यांक पिडेवंतांक बरी करूंक आनी गोडच्यांक अदीक गोठाय स्फूर्ती दिवंक तशेंच जीं वावुरतात हे वेळार पिडेस्तांची सेवा चाकरी करूंक आमचे फ्रंट लायन वर्कर्स तांचे सगल्या पासत आमी मागता आनी तशेंच आमी पळयता कालच्या दिसांतान हें मोड सुरू जाल्लें आसा
तर भाग्योन कुसा लागीं मागुया हें मोड थांबूंक, हें मोड एके भाशेन आमचे सोशेन पयस वसूंक आनी जें कितें वायट येवचें आसा तें सगलें एके भाशेन नपयत जावंक आमी कितें भाशेन मागुया. हें तुफान थांबोवंक आमी मागुया, हो पावसूय थांबोवंक आमी मागुया. ही सगळीं चिंतना मनान धरून मोगुचे भाव भयणू, आयज ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेतना आमच्या जिविताचें समर्पण ह्या भाग्योन कुर्सा वरवीं जेजूच्या हातांत आमी करुया, जेजूक आमी समर्पुया आनी ताजो सुभाम आशिर्वाद आमचेर आनी आमच्या दर एका कुटुंबाचेर पडूंक ह्या मिसांत मागून घेवया. फावो ती परी वांटो घेवचे खातीर पयले सुवातेर सगले आमच्या पातकांचो चुकींचो उगडास करुया. देवा लागीं आमच्या भाव भयणां लागीं आमी खालतिकायेन बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोद परबेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उचारून सांगता, मोनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हडलो अपराध. हे पासत भाग्योन ती सुदांत सांगपार मरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्पळा देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोद परबेदार देव बाप आमची काकूट करून आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमीन. प्रार्थुया. मोगोचे भाव भयणू, हे वेळार आमचे दर एकल्या पासत मागुया. आयज केरीत भाशेन आमी सगलीं आमच्या बामुलीच्या फिरगोसकारां पासत आमी मागता. एक एक कुटुंबा पासत
तशेंच आमच्या फुलाच्या कुसाक जायते बरे देखणार आसात. बरे उदार मनाचे काळजाचे मनीस तांचेय पसत आयज आमी मागता. जायती आमची भक्त आसात तांचेय पसत आमी मागता. सगळ्या पिडेस्तां खातीर आमी मागता. हे वेळार कोरोना व्हायरस पिडेन सगळ्यांक कश्टवतल्यांक जेजूची पिकोवणी आमी मागता. जेजूची भलायकी, जेजूची गोटाय, जेजूची स्फूर्ती, जेजूचो आदार, सहकार आनी तशेंच हें मोड जें आयिल्लें आसा हेंय थांबोवंक आमी मागुया. हें मोड आमचें सोशियेंतलें पयस वचूंक आमी मागुया. देवा आमच्या महिमेवंत बापा, तुजो पूत जेजू आयच्या दिसा स्वर्गार चडून गेलो. ताच्या स्वर्ग प्रवेशांत आमचे मनशा सैम ताणें उबारीन व्हेलें. ताची महिमा आमच्या महिमेचो बोरवासो, कित्याक तो आमचें मस्तक आनी आमी ताचे कुडीचे सांदे. ह्या पवित्र गुटा पासत संतोश भरीत काळजान आमी तुका दिनवासता. आनी तशेंच जेन्ना आयज ह्या आमच्या श्रायनांत आमी भाग्यवंत क्रुसाची परब आमी समोर ओंपता. ह्या संतोशांत आनी बोरवाशांत आमकां सदांच जीयेशी कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोव्या आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयताय ससनांच्या ससनांक. आमेन. धर्मदूताच्या इतिहासावेलें वाचप. मोगाल तेओफील, जेजून आपलो वावर सुरू केलो तेन्ना ताका स्वर्गार उबारून व्हेलो. त्या दिसा पर्यंत ताणें सगल्यो वस्तू केल्यो आनी शिकयल्यो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आपणें विचून काडलेल्या धर्मदूतांक ताणें आज्ञा दिली. ही सगळी खबर म्हज्या पयल्या पुस्तकांत हांवें बरोवन दवरल्या. आपल्या कश्टा मरना उपरांत आपूण जिवो आसा म्हूण जिनोस्वर पुरावे दिवन ताणें तांकां दाखयलें. 40 दीस तो तांकां दिश्टी पडलो आनी देवाच्या राज्या विशीं तांचे कडेन उलयलो. तांचे सांगाती जेवणार आसतना जेरुजालेंतले कोर्सोराना जावंक पूण बापान केल्ले भासावणेक रावंक जेजून तांकां फर्मायलें. ताणें सांगलें, ही भासावणी कसली ती म्हज्याच तोंडांतली तुमी आयकल्या. जुवावान उदकाचें स्नान दिलें पूण तुमकां थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान मेळटलें. तें सगळें जमलोलें आसतना तांणी जेजू कडेन विचारलें, सोम्या, इस्रायेलांत तूं आतां नव्यान राजवटकी स्थापूंक वेताय? जेजून तांकां जबाब दिलो, बापान आपले पदवेन नेमलोले काल आनी घडयो जाणा जावंक तुमकां पडलें ना. पूण पवित्र आत्मो तुमचेर देंवतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें आनी जेरुजाल्यांत, सगळ्या जुदेयांत आनी सामारियांत आनी संवसाराच्या शिमा पर्यंत तुमी म्हजे गोवाय जातल्यात. हें सांगल्या उपरांत ते पळयता आसतनाच जेजू वयर वयर उबारून व्हेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखावेलो एका कुंपान ताका लिपयलो. तो चडून वेता आसतना ते आपले दोळे स्वर्गाक लावूनच आसले. आवचीत धवी आंगोस्त्रां घालून दोग मनीस शिसांक दिश्टी पडले. तांणी म्हणलें, गालिलियांच्या मनशांनो, तुमी अशे स्वर्गाक नदर लावूनच कित्याक आसात? तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेला तोच जेजू तुमी स्वर्गार वेताना पळयला तसोच परतो येतलो. देवाचें उतर हें. देवाची वडोवकार. आमचो जबाब हे तरेन गावून जातलो. संतोसाच्या उल्हासा मोदे दिवचो सोरकार. बरोबर म्हणुया.
संतोषाच्या उल्हासामध्ये दिवचो सोर्गा सोमेस पोरजानो ताळयो पेटात, संतोषाचे उल्हास सोडून देवाची वाखाणणी करात, कित्याक भोव व्हडट्या सर्वेस्पराचे मनशांनी बें दवरचें, सगळे पृथ्वीचो व्हडतो राजा तो. जबाब संतोषाच्या उल्हासामध्ये दिवचो सोर्गा संतोषाच्या उल्हासामध्ये देव चडटा स्वर्गार. तुरतुरेच्या गणगणान सर्वेस्पोर चडत वेता. आमच्या देवाच्या मानाक वाजोंतरां वाजोयात, गाजोयात. आमच्या रायाचे मानाक वाजोंतरां वाजोयात, गाजोयात. जबाब संतोषाच्या उल्हासामध्ये दिवचो सोर्गा आख्खे प्रितुमेचो राजा तो, सगळे तुमचे निपुणायेन ताच्या मानाक वाजोतरां वाजोयात. राष्ट्रां वयर देव राजवट चलयता. पवित्रायेच्या सिंहासनार बसून तो आपली राजवटकी चलयत आसा. जबाब संतोषाच्या उल्हासामध्ये दिवचो सोर्गा भाग्यवंत पावलून एफेसकारांक बरयलेली चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, हांव सोम्याचो कैदी तुमचे लागीं मागतां. तुमच्या आपोवण्यांक सोबता तसलें जावं दी तुमचें जिवीत. सदांच खालती जायात, दुलोभ आनी सोंसणिकायेची. एकामेकाक मोगान सोंसात. आत्म्यान दिल्लो एकवट शांतीच्या बांदपासान सांबाळूंक तुमच्यान जाता तितले उपाय घेयात. तुमकां आपयल्यान तेन्ना एकाच बोरवाशान तुमकां आपयल्यान. तशेंच एक कूड आनी एक ओतमो आसा, एक सोमी, एक बावाट, एक स्नान, एक देव, सगळ्यां वयर, सगळ्यां भितर आनी सगळ्यां सवें आसा तो सोमेस्तांचो बाप. क्रिस्तान वांटून दिला त्या प्रमाणे आमचे मदल्या जण एकल्याक एक खेरीत देणें दिल्लें आसा. देखून पवित्र पुस्तक म्हणटा, तो उंच चडलो तेन्ना आपणा बरोबर ताणें कैद्यांक व्हेले. ताणें मनशांक देणी दिली, तर तो उंच गेलो. हाची समजणी कितें? फकत की तो पयलो प्रितुमेच्या खोल खोल जाग्यार देंवलो. सगल्यो वस्तू बरोवंक सगळ्या स्वर्गा वयर चडलो. तो दुसरो न्हय, बगर देंवलोलो तोच. ताणें मनशाक ही देणी दिली. थोड्यांक दोरदूत केले, थोड्यांक प्रवादी, थोड्यांक शिववर्तमान परगटणार, थोड्यांक गवळी आनी शिकोवपी. ह्या देण्यांचो शेवट म्हणल्यार हो. हे तांचे सेवे उद्देशी भोक्त सोपून जावंक आनी क्रिस्ताची कूड बांदून हाडूंक, अशें शेवटाक आमी सगळीं भावार्थान आनी देवाच्या पुताचे वळखीन एक जातोल्याव आनी क्रिस्ताचे बोरतेन सोपून मनीस आमी जावंक पावतल्याव. देवाचें उतर हें. देवाची वडुपकार. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. वचात, सगळ्या राष्ट्रांतले शीस करात. संवसार सोंपोपर्यंत हांव तुमचे सांगाती आसा.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसू, तुमचे सोवे आसू. मार्क पोरमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान. Moima tuka sumia. इकरांक दिसती पडून जेजून म्हणलें, आख्या संवसाराक वचात आनी सगळे रचनेक शिव वर्तमान परगटात. जो सोतमानीत आनी पवित्र स्नान घेत तो सोडवण जोडटलो, पूण जो सोतमानी ना जायत तो कास्तिकचे फॉर्मवण घेतलो. सोतमानतल्या बरोबर ह्यो खुणाय आसतल्यो. म्हज्या नांवान ती देंवचार काडटली, आठवो बासो उलयतली, सोरोप दवरतली आनी जीव काडपाचें कितेंय ती पियेतीत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिडवंतांचेर हात धरून ती तांकां बरी करतली. आनी सुम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतच वयर स्वर्गार ताका व्हेलो आनी थंय देवाच्या उसव्याक तो बसला. ताणें वचून सगळे कडेन शिव वर्तमान परगटलें. सोमी तांच्या सांगाताक वावुरतालो आनी बरबो जातल्या विस्मितां उदेशी तांचें उतर तिरायतालो. जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान हे. Vakani tuka Krista. प्रितीच्या बाबा भयणीनू, आयज आमी दोन परबो करता. एके वाटेन आख्खी पवित्र सभा जेजूच्या स्वर्गार प्रवेशाची दोबाजीक परब समोरपता जाल्यार जेजू व्हडा दोबाज्यान स्वर्गार गेलो हो गूठ आमी दर दिसा तेर्सांत आमी नियाळटा. जाल्यार दुसरे वाटेन आयज आमच्या बांबोलीच्या गांवांत आमी पवित्र कुर्साची व फुलांच्या कुर्साची दोबाजीक परब आमी समोरपता. आनी आयज हे दोनूय परबो आमकां आमच्या ओत्मीक जिवितांत अदीक ग्रेस्कायेन वाडूंक आदार दिता. ह्या वर्साचो विशय आमी मनान दवरलेलो आसा, तुमी म्हजे गोवाय. आनी आयज पुर्वेची आमी जी पुर्वेचो विशय घेतला, सांत कुरीस बोळान देखीन आमी जेजूचे गोवाय जावंक आदार. ह्या आख्ख्या नोवेना दिसांनी आमी वेगवेगळ्याच्या विशयांचेर नियाळ केला. कोण भाशेन आमी जेजूचे गोवाय जावंक शकता, और कोण भाशेन आमी जेजूचे गोवाय जावंक जाय. मगुच्या बाबून आयच्या वाचपांनी हीच कल्पना आमच्या मुखार दवरलेली आसा. जेजू स्वर्गार वेचे आदीं एके भाशेन सिसांक केरीत कार्य दिता, मिसांव दिता. ताणें आख्ख्या संवसाराक वचून शिव वर्तमान परगटूंक जाय. देवाची उतर ताणें परगटूंक जाय. देवाची मोगाची खबर ताणें सगल्यांक सांगूंक जाय. आनी जी कोण देवा सोशिल्लीं पयस गेल्लीं आसात तांकां परतून देवाशी हाडूंक जाय. आनी हें ती करतलीं आपल्या उतरांतल्यान, आपल्या जिवितांतल्यान, आनी जेजूक दर वेळार दर घडये ताणें गोवाय दिवं. हें तर आमी पयल्या क्रिस्तांवाच्या जिवितांत पळयता. कोण भाशेन तीं जेजूचे गोवाय जातात ऑन बाबार्थ्यांक. आनी हे भाशेन पवित्र सभा वाडत वेता तांच्या गोवायांतल्यान. देखून आयज आमकां जेजूच्या पाटलावदारांक एक केरीत आपोवणी आसा, एक केरीत कार्य आसा, एक केरीत मिसांव आसा. बागेवन कुर्सान जे आसा ते शेगूण आमी आमच्या जिवितांत आपणायता. ताच्या कुर्सान जे शेगूण आमी पळयता ते म्हळ्यार मोगाचे, दोयाळपणाचे, काकुतीचे, बोगसोण्याचे, सेवे चाकरेचे, आपल्याकूच विसरून दुसऱ्या पासत वावुरपाचे, दुसऱ्या पासत कितें बरें करपाचें. हें तो सगळे शेगूण आमी त्या कुर्सान पळयता, जेजूच्या कुर्सांत. आनी जेन्ना ते बागेवन कुर्साचे शेगूण आमी आमच्या जिवितांत आपणायता, आमी आपशींच ताजे गोवाय जावंक पावता. इट इज बाय एक्सेप्टिंग द क्वॉलिटीज ऑफ द क्रॉस वी बिकम हीज विटनेसीस. मुख्य बाबणू, जेन्ना फिदेल कास्त्रो क्युबाचो स्वर्गार राष्ट्रपती जाता
कम्युनिस्ट सरकार ते घडोवन हाडटा तेन्ना 1960 त्या काळांत जायते क्युबाचो लोक पडून गेलो आनी जायतीं जाण अमेरिकाक आयलीं. मियामी म्हणटा थंयसर अमेरिकान तीं घुसलीं, रेफ्युजीज आमी तांकां म्हणटा. आनी हे भाशेन जायतो लोक आयलो. असोच एक कस्टम ऑफिसर आसलो, एक कस्टम ऑफिसर ज्या एअरपोर्टाचेर काम करतालो तोय पडून आयलो. आनी मागीर लोक अमेरिकाक येतोच, मायामी म्हणटा थंयसर येतोच तीं वाव सोदूंक भोंवतालीं. हे रेफ्युजीज जीं आयलीं, पडून आयलीं, तांकां थंयसर असायलम दिल्लें आनी ह्या खातीर तीं आतां वावर सोदूंक भोंवतात, कित्याक आतां ताणें आपलें जिवीत सुरू करूंक जाय. आनी हो कस्टम ऑफिसरूय अशेंच एका हॉटेलांत तो पावलो आनी त्या हॉटेलांत वेतोच तो एका मॅनेजराक, त्या मॅनेजराक तो मेवता आनी तो म्हणटा आपूण क्युबांतल्यान आयला, आपणाक अमकें क्वॉलिफिकेशन आसा, थंयसर हांव एक कस्टम ऑफिसर आसलो, एक व्हडली जोडटी म्हाका आसली. हे भाशेन तो आपलो एके भाशेन इंट्रोडक्शन तो दितालो. तेन्ना तो मॅनेजर ताका वळखता आनी तूं म्हणटा हांव तुका वळखता. एक पाटी जेन्ना हांव क्युबा आयलो तेन्ना म्हाका थंयसर आडायलो कांय कस्टम ऑफिसरांनी. ते म्हज्या लागीं पयशे मागताले आनी ह्या खातीर कसले कसले तरी आरोप ते म्हजेर घालताले. दे वॉन्टेड टू ट्रॅप मी, कित्याक तांकां पयशे जाय आसले. तेन्ना तूं थंयसर पावून सरलो आनी जेन्ना थंयसर हो तमाशा तो जाता तो तुवें पळयलो तेन्ना तुवें सगळें आपल्या हातान घेतलें आनी हो प्रॉब्लम तुवें सुटावो केलो. म्हाका म्हजो एक पयसो देखून दिवंक पडोंक ना. त्या दिसा तुवें म्हाका त्या ऑफिसरांतल्या हातांतलो तुवें म्हाका वाटायलो. तेन्ना ह्या कस्टम ऑफिसराक उगडास येता ह्या घडणेचो. आनी तेन्ना हो मॅनेजर ताका म्हणटा हें हॉटेल आतां तुजें, ह्या हॉटेलांत तूं आतां तुजे एके भाशेन दोनी पावल चलय, यू टेक केअर ऑफ दीस हॉटेल. हे हॉटेलाची चावी हांव तुज्या हातान घालतां. म्हजे बाबा न्हू, जें कितें बरें केल्लें तें परतून येता. एके भाशेन हो आमच्यान म्हणूंक येता तो गोवाय जालो, स्वताचो गोवाय, बरेपणाचो गोवाय, मोगाचो गोवाय. एक व्हडलो कस्टम ऑफिसर जावनूय ताणें घडये त्या मनशाक फटोवंक जातालो, ताका त्रासान घालूंक जातालो ना. ताच्या काळज, ताच्या अंतस्कन, तेजी तत्वां, हीज प्रिंसिपल्स, हांव एक स्वताचो मनीस आनी स्वताची गोवायकी तो ह्या मनशाक दिता. आनी आयज जेन्ना ताका गरज आसली तेन्ना पळय कोण भाशेन देव ताका पावता. म्हज्या बाबा जेन्ना श्रीलंकान भाग्योन जुजेबाज काम करतालो तेन्ना थंयसर एक गांव आसलो आनी थंयसर जायते आस्तीक मनीस रावताले. आनी अकस्मात थंयसर दुयेंस जाता, ते मनीस पिडेन पडूंक लागता आनी तेन्ना जुजेबाजाक खबर पावता की ते थंयसर लोक आसा तो पिडेन पडटा आनी तो तांचे पासून मागूंक लागता. ही स्टार्ट्स प्रेयिंग, उपास करता, मागणी करता आनी सवकास हे मनीस बरे जातात. जेन्ना तांकां गमता की भाग्योन जुजेबाजान तांचे पासून मागणी केली, तांचे पासून उपास केलो, तांचे पासून प्रार्थना उबारली. जायते जाण दुसऱ्या धर्माचे मनीस आसले, ताणें एके भाशेन तांकां एक हातयार कसो जालो भाग्योन जुजेबाज हो भावार्थ आपणावपाक कुवेतेर जे जाले थोडे जाण. पूण एक मात ताणें एक बरें काम केलें. जेन्ना ते आस्तीक मनीस आसले तेन्ना ताणें जुजेबाजाक सदांच आपलो पाठिंबो दिलो ताच्या वावरान. ताका कितें गरज आसली तेन्ना ते ताच्या आदाराक पावताले खंय. तर हे भाशेन मोगुचे बाबडू भाग्योन जुजेबाज श्रीलंकान थंयसर वचून क्रिस्ती भावार्थ ताणें परगटून, इतलेंच न्हय, आमी पळयता ओशाची पिडा आयली तेन्ना कोण भाशेन तो तांचो एक दोतोर जाता, तांचो एक मेस कसो जाता, तांचो एक सांकिस्तांव कसो जाता, तांचो एक पेदो कसो जाता. जी कोण बुकेन आसली तांकां जेवण दितालो, पिडेन आसली तांकां ओकोद लायतालो, तांचे घाय बांदतालो, मोतालीं तांकां एक बरें मरण तांकां फावो जावंक तांकां एके भाशेन आदार दितालो आनी तांकां पुत्तालो, आपुणूच फोंड काडून तांकां पुत्तालो. हे भाशेन जुजेबाजान आपल्या जिविताच्या कोन्यांतल्यान ताणें गोवायकी दिली. पूण तो जेजूचो खुरीस ताजे बर सदांच आसलो.
ताच्या हातान तो जेजूचो कुरीस आसलो आनी ह्या खातीर वेता थंयसर तो कुरीस तो घेवन वेतालो आनी ह्या कुर्सा वरवीं जेजूक तो परगोडटालो. आपल्या उतरा वरवीं, आपल्या दोयाळ कोन्या वरवीं, आपल्या स्वभावा वरवीं जायते जाण ताचे इश्ट जावंक पावले. विमाना धर्मा श्रीलंकाचो राजा ताचो व्हडलो इश्ट जावंक पावता. ताका तो पळयता जुदेवाजांत खऱ्यांनीच देव आसा. हो एक भाग्यवंत मनीस. देव ताच्या मागणें आयकता. देव ताचे एके भाशेन प्रार्थना मानून घेता. हो एक देवाचो मनीस. देव ताचे सोबीं आसा. They could experience the presence of God through him. ही जावन आसा मोगोशे बाबू गोवायकी आयज जे आमकां जाय. जेन्ना आयज ह्या परिस्थितीन आमी आसां, हे पॅन्डेमिकाक लागून ही पिडा आमचेर आयल्या, हें दूख आमचेर आयलां, हें उदृश्ट आमचेर आयलां. हे पिडेक लागून जायतो लोक दुयेंत पडलो, मरून गेलो. जायते गोराबे एके भाशेन दूख आयले, कोश्ट आयले, तोतरेचे तांकां आडकुडी आयल्यो. मोगशे बाबू असल्या वेळार हे आमच्या भावा भयणाक आमच्यान कशें तांकां धीर बोड घोटाय दिवंक येता काय. तांचो भावा ते वेळार आल्लोलो आसा, तांचो बोरवासो उबोवन गेल्लो आसा. असल्या परिस्थितीन आमच्यांनी ह्या आमच्या भावा भयणाक तांचे भावार्थ आमच्यान जागोवंक जाता, तांचो भावार्थ मजबूत करूंक जाता, तांचो बोरवासो मजबूत करूंक येता काय, तांकां बोरवासो आमच्यान दिवंक येता काय. घोडे आमी म्हणल्यार पुरो न्हू, आमी तुमच्या पासत मागता, पूण आमच्यान तांच्या पासत कितें करूंक येता काय. एक बरें उतर तांकां दिवंक, तांकां जर तर जायते तरेच्यो गरजो आसात ते गरजांक आमी तांकां आदार दिता, आमचो तेंको आमी दिता, आमचो सहकार तांकां दिता. आमी तांकां सांगता भियेनाका, आमी तुमच्या बरोबर आसा, भियेनाका, हांव आसा हांगासर, कितें गरज आसा जाल्यार आमी आसा तुमच्या आदाराक. आमी तांकां पाठिंबो दिता काय. म्हज्या बाबून असलीं उतरां एके भाशेन दुसऱ्यांक बोरमासो दिता, दुसऱ्याच्या जिवितांत एके भाशेन उर्बा एके भाशेन जागोवन हाडटा. आनी भाग्यवंत कुरीस आयज हेंच आमकां करूंक सांगता. आयच्या वाचपाचेर आमी नियाळ करता तेन्ना पयले वाचपान दोमदुत्याच्या इतिहासान जेजू स्वर्गार सोडून वचे आदीं आपल्या सिसांक आपयता आनी जें कितें आपूण केल्लें तें सगळें तांकां उलास करता. आनी आतां सगळें एके भाशेन जुट्टी तांच्या हातान घालता, हो सगळो वावर तांच्या हातान घालता, पवित्र सभा फुडें व्हरपाचो काम तांच्या हातान घालता, हुकूम तांकां घालता. जें कितें तुमी अणभवलां म्हजे कडल्यान, जें कितें तुमी शिकल्यात, जें कितें हांवें तुमकां सगळें दाखयल्लें आसा, सगळें उक्तें केल्लें आसा, पवित्र आत्म्याचें देणें हांवें तुमकां दिल्लें आसा. पवित्र आत्मा तुमकां सगळें शिकयतलो, तो सगळो तुमकां सुचयतलो कितें करूंक जाय, कशें करूंक जाय, कितें उलोवंक जाय तें. हें सगळें तुमी घेतल्या उपरांत तुमी वचूंक जाय आतां आख्ख्या संवसाराक आनी पवित्र स्नान दिवंक जाय, बापाचें, पुताचें आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवान. ही बरी खबर तांकां सांगूंक जाय. लोक दुखान आसात, लोक कश्टान आसात, लोक पातकान आसात, लोकांन आपली बरी वाट सोडून दिल्ली आसा, ती काडुकान सांडलेली आसा. आयज ह्या लोकांक तुमी भावार्थाचे फुलेर जावंक जाय. तांच्या जिवितांत भावार्थ आनी बोरवासो तुमी पेटोवंक जाय. आनी हें तुमी करतल्यार न्हय फकत तुमच्या प्रवचनांतल्यान, तुमच्या शिकवणेंतल्यान, पूण तुमच्या जिविताच्या गोवायांतल्यान. आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्यवंत पावलो एफेसकारांत हीच शीट बरोवन दाखय उगडास कोत्ता. पवित्र सभा म्हळ्यार कितें? पवित्र सभा जी जेजूच्या बावतिजमान जल्मान आयलेली, बावतिजमा वरवीं आमी जेजूची गुडार कूड जाल्यात, आमी ताचे सांदे जाल्यात. जेजू आमचें मस्तक, आमी ताचे कुडीचे सांदे. आनी जेजू एके भाशेन आपल्या देण्या वरवीं आमकां ग्रेस करीत आसा. ह्या बावतिजमाच्या संस्कारा वरवीं तो आमकां ग्रेस करीत आसा. पवित्र आत्म्याच्या देण्यान ती आमकां ग्रेस करीत आसा. आनी ग्रेसकाय, ओतमी ग्रेसकाय घेवन आमची पवित्र सभा आमी मजबूत करता, आमची पवित्र सभा आमी उकोड करता. आमी ती मागण्यांची पवित्र सभा करता, भावार्थाची पवित्र सभा करता, सेवे चाकरीची पवित्र सभा करता, गोवायकेची पवित्र सभा करता, नव्या संवसाराची आमी एके भाशेन पवित्र सभा आमी करता. पवित्र सभा आमी सगळीं सांगातान यात्रा करता. जेजू स्वर्गार चडून गेला, आमी ताजे बरोबर चडून वेतेले एका दिसाक. हे संवसारांत आमचें काम सोंपल्या उपरांत आमी ताजे बरोबर चडून वेतेले. आनी जेजू येतलो परतून आमकां सगळ्यांक आपणाशी व्हरूंक. देखून आयज जेन्ना ही परब आमी समोर ओंपता, जेजूच्या स्वर्ग प्रवेशाची दोबाजीक परब म्हळ्यार जेजू स्वर्गार गेला, थंयसर रावंक केन्ना आमकां विसरूंक न्हय, पूण जेजू आयज आमचे बरोबर आसा. हें भाग्यवंत आगुस्तीन आमकां उगडास करता. जेजू तो स्वर्गार चडून गेला जाल्यार थंयसर तो रावंक न्हय, पूण तो येतलो परतून आमकां आपणा सवें व्हरूंक. आनी आयज जेजू आयज पर्यंत आमचे मदीं आसा.
आपल्या संस्कारा वरवीं तो आमच्या मदें आसा, मागण्या वरवीं आमच्या मदें तो आसा, आमच्या भावार्था वरवीं तो आमच्या मदें आसा. जेजू स्वर्गा चडून गेला एके भाशेन आमकां स्वाद तयार करूंक एका दिसा आमी थंयसर वचूंक आमी जेजू बरोबर चडून वेते एका बऱ्या जाग्यार. आनी आमी न्हय फकत थोडी पूण आमी सगळीं वेतेल्या आनी सगल्यांक थंयसर पावूंक ही जबाबदारी आमकां पवित्र सभेक दिल्ली आसा जेजून. आयचे शुभ वर्तमानान हीच कल्पना एके भाशेन आमच्या मनांत येता. जेजू ह्या संवसारांत जियेताना तांचे वावराचो उगडास आमकां येता. कितें जेजून केलें ह्या संवसारांत जियेताना? पिडेस्तांक ताणें भलायकी दिली, पिडेस्तांक ताणें हात लायले, मेल्ल्यांक ताणें जिवंत केलें. जी कोण दुकान आसलीं, कश्टान आसलीं तांकां बरवासो दिलो, तांकां उर्बा दिली. जी कोण मेल्लीं आसा तांकां जिवंत केलीं जेजू. तो जेजू ह्या संवसारांत आसतना असलो बरो वावर ताणें केलो. आनी शुभ वर्तमानांत हें आमी सगळें आमी पळयता. आनी शेवटी जेजू कुसार मेलो आनी त्या मरणाचेर त्या काडुकाचेर जैत व्हरून ताणें आमकां नवें जिवीत दिलें. आपलें सगळें बरेंपण ताणें तें कुसार एके भाशेन खिडायलें. आयज त्या कुसान जेजूचें आख्खें जिवीत आटापलेलें आसा आमच्यान म्हणूंक येता. जेजूचे शेगूण आसात, जेजूचें बरेंपण आसा. देखून जेन्ना त्या कुसाक आमी वेंग मारता मोगोचे बा म्हणून जेजूची कृपा आमच्या जिवितांत व्हांवता. तो कुरीस मेल्लो कुरीस न्हय, एक बिश्तें लाकडाची एक कुडको न्हय, तो फातराची मुर्ती न्हय, पूण त्या कुसांत आमी जेजूक पळयता. जेजूचें शेगूण, जेजूची ग्रेसकाय, जेजूची बरेंपण आमी आमच्या जिवितांत अनुभवता. तो कुरीस आमकां ग्रेस करता. तो कुरीस आमकां अदीक भावार्थान वाडूंक आनी जिवंक आदार दिता. तो कुरीस आमचो बोरवासो जागयता. तो कुरीस आमकां पेकोणी दिता. तो कुरीस आमकां बळ दिता आमचो वावर करपाक. आनी ह्या खातीर एक कुरीस बिस्तो एक खुणा न्हय, बट द क्रॉस बिकम्स पार्ट ऑफ आवर लायफ. कुरीस आमच्या जिविताचो एक खेरीत आनी म्हत्वाचो भाग. जेजू वरवीं हें देणें आमकां फावो जाल्लें आसा. जेजू त्या कुसार मरून तो कुरीस ताणें पवित्र केलो. एक वसनातीक हातयार कशें ताणें आमच्या हातांत तें घातलेलें आसा. आयज मुगोचे बा म्हणून ह्या पवित्र कुसाची परब आमी समोर ओंपता तेन्ना हीच देणी आमकां दर एकल्याक मागुया. त्या कुसाची शेगूण आमी आपणावंक, त्या कुसाचो आमी मोग करूंक आनी त्या कुसा वरवीं आमच्या भावा भयणांक पळोवंक एक आसो कसो आमी आमच्या भावा भयणांक पळयता. ह्या वेळार जायतीं जाण पिडेन आसात, जायतीं जाण कश्टान आसात, जायतीं जाण दुकान आसात, जायतीं जाण पातकांत जियेतात, जायतीं जाण पवित्र सभा सोडून गेल्लीं आसात, दुसरी धर्माची भाव भयण आसात, सगळे आसात. ह्या संवसारांत वर्ल्ड इज फूल ऑफ पीपल, सगळे तरेचो लोक आसा. आनी ह्या सगळ्या लोकांक आमी त्या कुसांतल्यान पळयता. दॅट क्रॉस बिकम्स अ मिरर फॉर अस. कित्याक त्या कुसांतल्यान आमी तांकां पळयता तेन्ना जेजूचें कार्य आनी मिसांव आमी पळयता. वी सी द मिशन ऑफ क्रायस्ट फॉर दीस पीपल. आमचें मिसांव ह्या लोकां सोवेक, त्या कुसांतल्यान आमी आमचें मिसांव पळयता ह्या लोकां सोवेक. आमचो मोग दिवपाक, आमचें बोक्षणें दिवपाक, आमची सेवा चाकरी दिवपाक, जी कोण आकांताक पावल्या तांकां सांबाळपाक, तांचो परामर्श करपाक. आमी डॉक्टर्स नर्सीस आमच्या पिडेवंतांचो इलाज आमी करता. जशें मदर टेरेसा म्हणटा, हांव जेन्ना म्हज्या पिडेस्तांची सेवा चाकरी करता तेन्ना तातूंत हांव जेजूक पळयता. जाल्यार आयज त्या कुसांतल्यान हें सगळें आमी पळोवया मोगोचे बाबून. आनी अशें आमी पळयता तेन्ना आमचें विजन बदलतलें, आमचें मन बदलतलें, आमचें वागणूक बदलतली, आमची येवजणे बदलतले, आमचें मन आनी आमचें जिवीत बदलतलें, आमचें काळीज बदलतलें. आनी आमी जेजूचे गोवाय जावंक पावतले. हें देणें आयज आमकां दर एकल्याक मिसांत मागुया. तोच भाग्योन करी जावं ती आमकां बळ, शक्ती, देख आनी आदार आमी जेजूचे गोवाय ह्या संवसारांत जावपाक, आयच्या आधुनीक संवसारांत आमी ताजे गोवाय जावपाक, जेन्ना इतलें वायट आमचे सोरभोंवती आसा, how we can become witnesses of Christ through the help of the Holy Cross. हें देणें आयज आमकां दर एकल्याक फावो कर म्हणून मिसांत मागून घेवया. उबी रावया. ह्याच देवाच्या उतराक आमचो जबाब कसो दिवंक आमची भावार्थाची स्वता आमी उद्गारुया, मागुया. म्हणून सोत मानता देवा, सोद पुर्वेदार देव बापा, स्वर्गार पृथ्वीच्या रुचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुमिया. तो पळयता आत्मी वरवीं गोरबे सांबावलो, आंकवार बरे ताईं सोलमलो, पोंस पळाकाल ताणें कोस सोंसले,
ताका कुस्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका आनी पिलो, तो मेले मदें देंवलो, तिसऱ्या सामन्यांतलो जिवोवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोद पवित्र देव बापाच्यो बसला. तुवें त्या जिवेंची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकचार, पातकांचें भोगसुणी, कुडीचें जेवण पावन, सास्त्यांचें जिवीत. आमेन. हे वेळार आमचे कांय गोसो आनी प्रार्थना जेजूच्या पांयाशी धरून ताची कृपा आनी घोटाय आमकां दर एकल्याक मागून घेवया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवान दिल्लें आपुरबायेचें आपोवणें आपल्या जिवितांतल्यान जिवूंक आनी आपल्या मुन्यारपणा आनी गंवळीक वावरा वरवीं दुसऱ्यांक ते जेजूचे गोवाय जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोतांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोतांव तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपलो वावर स्वतान आनी जबाबदारेन करूंक जिवितांत येतले फुटीकपणाचे आनी भ्रश्टाचारांचे ताळणी पयस करूंक सगळ्या सवे नितीन आनी शांतीन वावरूंक ह्या वरवीं समाजांत खरी उदरगत हाडूंक वावुरतना जेजूचे गोवाय जावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोतांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोतांव तुका. आमच्या बावतिजमा वरवीं जेजूच्या मिशनरी वावरांत आमकां खेरीत वांटो आसा. जेजूचे शेगूण आपणावंक आनी ते आमच्या जिवितांत दिसपट्टी जिवंक ह्या वरवीं आमी जेजूचे खरे गोवाय जावंक आनी ताचें राज फुडें व्हरूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोतांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोतांव तुका. आयज जेन्ना आमी जेजूच्या स्वर्ग प्रवेशाची आनी पवित्र खुर्साची दवाजीक परब ह्या आमच्या श्रायनांत समोरंबताव, देवान आमकां सगळ्या ह्या वायट मारामारींतली आनी दुयेंसांतली वाटावंक आमकां बरी भलायकी दिवंक आमच्या वावराचेर आनी जिविताचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोतांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोतांव तुका. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी कोविड-19 ही पिडा आमच्या भारत देशांत तशेंच गोंयांत वाडत गेल्या आनी हाचे खातीर जायती उचांबळाय आमच्या जिवितांत भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवता आनी कितलीं जाणां मरून गेल्यांत. हे पिडेक बेगीच उपाय मेळूंक निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी घोटाय, पिडेंत कश्टवतल्यांक बेगीच पेकोवणी फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोतांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोतांव तुका. बोदोयल बापा, आमी तुजे फुडें आमची कालती प्रार्थना मागणी दवरलें ती स्विकार कर.
ही सगळी आमची मागणी आयकून घे. आमचे काळजां मनांत आय ती मागणी आसात. जेन्ना ही महामारी आसा, पिडा वाडत आसा, जायतो लोक पिडीन मरता, जायते जाण कोश्टवता ते वेळार हॉस्पिटलांत, मेलेल्यांक सोंसण्याची सवस्काय दी. जी हॉस्पिटलान आसा तांकां बेगीनूच बरी कर, तुजो पिकोणूचो हात तांकां लायची सुये वेळार. ह्या कोवीड कुस्तांतल्यान तांकां पिकोणी मेळपाक, तांकां इलाज मेळपाक. तशेंच आमच्या डॉक्टरांक नर्सी पासत मागता तूंय तांकां राख आनी सांबाळ. तांकां पवित्र कुर्साच्या आदारान शक्ती बळ फावो जावंक. तशेंच गोडच्यांक तांकां बुजवण दी, तांकां घोटाय दी, तांकां स्फूर्ती दी, तांकां काळजीदारपण फावो कर. आनी आमकां सगल्यांक तुज्या भुरग्यांक तूं राख आनी सांबाळ. अदीक करून आख्या आमच्या गांवचेर आनी सोमेस्तांचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घाल. हे आमच्या श्रायनाचे जायते बरे देखणार आसात तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जायते आमचे भक्त आसात तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ह्या श्रायनांत वावुरतेलीं आमची सिस्टर्स आनी जायतीं आमची भाव भयणां आसा तांचे सगल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ह्या नोयना दिसांनी आमकां जायत्यांनी आदार दिल्लो आसा, जावं यात्नीक, जावं कॉयर, जावं आमचे GCTV, आमचो भाव मॅथ्यू. तशेंच जायतीं जाण वावुरल्यांत तांचे सगल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आनी तुजे देणेनी आमकां भर म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्तांवच्या सुमया वरवीं. आमेन. Cirunia sove amcin casa dovorta sukanindu soram gere Jesu tuka betoida sukanindu soram gere Jesu tu kabe toida utkacha biavuri amka tucha gerokta kursachi tuche bori Jesu muncha darona Kursachi tuझे बोली Jesu मुझाता रोना. म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोद पोरवेदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या आतांचें बलिदान आपल्या मनान मोहिमेत आमच्या नाक्या पुजदवा सुरस्पोर मानून घेवं. प्रितीवंता बापा, तुज्या पुता जेजूचो सोद प्रवेश समोर म्हूण हो वाखाणेचो येवन आमी तुका समर्पिता. ह्या येवनान तुका आमची कालतीं देणी भेटोवन आनी तुज्या मोहिमेवंत जिवितांत आमकां वांटो दिताय तो घेवन संवसारी आशा आनी वडवीक सांडून आनी सर्गीचे मोहिमेवंत जिविताचेर आमचे काळीज आनी मन दवरूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्तांव आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमची सोवे आसूं, आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोद पोरवेदार आनी सासणांच्या देवा, सर काळ आनी सोदताय जेजू क्रिस्तांव आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीचो इनाम आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा सुमी जेजू मोहिमेवंत राजा पातकाचेर आनी मोरनाचेर जैत व्हरून देवदूताच्या जैता गायोना मदें दोबाज्यान स्वर्गार चडून गेलो. देवा आनी मनशा मदें मदेस्तो संवसाराचो मन सुबेदार आनी सर्गीच्या दोलबाराचो धनी आमकां सांडून वेचेक न्हय म्हूण आमचो बोरवासो जावच्याक जेजू आमचे मदलो तुजेशी बापा उतरून गेलो. जेजू पवित्र सभेचो ओरूम आनी मस्तक जंय तो गेला थंय आमी वचूंक आशेता.
देखून पास्कांच्या संतोषाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गींचे सोल दोलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. Povit, povit, povit. Povit, povit, povit. Povit, povit, povit. Dolbaraco survis mortur. Surgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवा. Usogi tuka usogi tuka usogi susu. Sobres poračina vi eta taka sui sui. Sorgi tuka sorgi tuka sorgi soi soi. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कोर आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरून सोसूंक वेळच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोम्यास घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोम्यास घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांच्या बोगसणें मेलच्याक तुमचेय पासत सोम्यास मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो गुट परगोटुया. तुझ्या कोर्सानी पुनरुज्जीवन पोनावरवी तुवें आमकां सोडून सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. ह्यो जिविताचो उंडो आनी ही सोडणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. जेजूची कूड आनी रगत सेवतलो आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचे बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमचे गवंडी बापा, सगळे यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडवय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवा सुदरून मेल्ल्यान ते सगळे आमच्या भाव भयणींची काकूट कर. अदी करून ह्या पॅन्डेमिकान मरून गेल्लीं जायतीं आमची भाव भयणां, आमची गोडचीं, आमची शेजारी, आमचो गांवचो लोक आनी जांचो उगडास करतलो कोणूच ना, हांच्या सगळ्यां पासत आमी मागता. तांकां तुजे इश्टा कोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुज्या पळसोडीत तुमकां मोड पडूंक फावो कर. हांगा एकठांय जाल्यार नामा सोमेस्तांचे वेळा दोया करून आमी मागता. आनी आज जेन्ना आमी भाग्योन कुर्साची परब समोर ओंपता तेन्ना सगळ्यां पासत आमी किरीत भाशेन मागता. आमच्या सगळ्या पिडेस बाबा भयणां पासत किरीत भाशेन हे वेळार जेजून तांकां आपलो पिकडूचो हात लावंक, तांकां बरी करूंक, तांच्या गोडच्यांक, तीं कोण संकुश्टान आसात, जायते गोराबे
तशेंच आमकांय सगल्यांक जेजून राखूंक आनी सांबाळूंक पिडिवंतांक गरीब जी कांय ती आमची भाव भयणां गरीब आसा ते वेळार जेजू तांकां आदार दिवंक आमचे वरवीं हें तुफान आमचेर आयिल्लें आसा तें नपयत जावपाक तें वचूंक आमचे वेलें हें मोड थांबोवंक तशेंच आमच्या वावराचेर आमच्या जिविताचेर जायतीं आमची भाव भयणां आयज आपलो वाडदीस मनयतात लग्नाचो दीस मनयतात सिस्टर्स आपलो आगोणेचो दीस मनयतात पाद्रीपणाचो दीस मनयतात हांचे पासत आमी सगळ्यां पासत आमी मागता आमच्या डॉक्टरान नर्सी पासत कोवीड पेशंटांक आतां दितेल्या सगळ्या आमच्या भावा भयणांक आमचे NGOs आमच्या सरकारा पासत सगळ्यां पासत आमी हे वेळार मागता आंकवार मरे देवाची माई सांगाती तिच्या पतीक बागयोन सुसेक बागयोन दमदुताक बागयोन जुजेवासाक बागयोन फ्रांसीस शावेराक बागयोन कुर्साक आनी सोर आनी तुका मानवल्यान ते सगळ्यां भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचेय सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं ह्या जेजू वरवीं ह्या जेजू सांगाता ह्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोद पोरवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणां मगुच्या बाबीनू आमचो फुलांचो कुरीस मिलाग्रींचो कुरीस हजारांनी लोक हांगासर येता मागता आनी तांची मागणी देव आयकता जायत्यो आंगवण्यो हांगासर फावो जातात लोकांक जायतो भावार्थ आसा ह्या कुर्साचेर आमकांय भावार्थ आसा जेजूचेर जेजूच्या कुर्साचेर ह्या परिस्थितीन आमी आसा ह्या आगोड परिस्थितीन आमी आसा खाडूक आमचेर आयला हें खाणें खूब आमचेर आयलां हे वेळार मागण्यांची गरज आमी मागूंक जाय भावार्थान बागयोन कुर्सा फुलां कुर्सा लागीं आमी मागुया भावार्थान हें सगळें जें आमचेर वायट उदृश्ट आयलां तें सगळें पयस जावंक ही पिडा आमचे सोशियली पयस जावंक जेजून ह्या पिडीचेर जैत व्हरूंक ही पिडा सोंपोवंक बागयोन कुर्सा एके भाशेन जेजून बागयोन ह्या कुर्साचेर मरून कुरीस जेजून बागयोन केलो आपल्या पवित्र रोगतान तो न्हाणयलो ह्या रोगतान आमच्या पिडिस्तांक आमकां सगल्यांक पिकोणी मेळूंक भलायकी मेळूंक आमकां सुरक्षीतपण मेळूंक आमकां धीर गोठाय मेळूंक आमकां आदार मेळूंक ह्या जेजूच्या रोगतान आमकां तरेची देणी फावो जावंक आमी मागूं ह्या वेळार सगळी आमची मागणी एकठांय करून जेजून शिकयल्लें प्रार्थना म्हणून बाबार्थान बापाक उलो मारूया आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगूस आनी आमकां तालणेन पडून दिवं नाकात पूण वायटांतनी आमकां निवार सर्वेस्परासूर वायटांतनी आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता तुला आमकां तुजी उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकातांतली वाठाय कित्याक सुटकी पृथ्वी आनी महिमा तुजी ससनांच्या ससनांक सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतांक म्हणलें आस तूं आमकां जोण एकल्याक म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमची पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे भावार्थाची दिश घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी राजवट चलयताय ससनांच्या ससनांक आमेन सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोवें आसूं एकामेकाक आमी मोगान शांती दिवया देवाची शिडी संसाराची पाप काटेली आमची काकूतको देवाची शिडी संसाराची पाप काटेली आमची काकूतको देवाची शिडी संसाराची पाप काटेली
आमकां शांती दी, शांती दी. सुम्याची क्रिस्ता तुझी कुडें रगत आमी शोंक वेता ती आमची जोडटी आनी कासाडी नासांव पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्याक कुडीक बोलायकी नको दिवं. ही देवाची शिडी संवसाराचेय पाप काडटली. हो जावन आसा आमचो जीव जेजू जो कुर्सार मरून ताणें सगल्यांक आमकां नवें जिवीत दिलें. जेजून आपलो वावर ह्या संवसारांत सोंपयल्या उपरांत पोजोडीत जावन स्वर्गांत चडलो. आयज तो जेजू आमचे मदें आसा, आमचे बरोबर आसा संस्कारां वरवीं. आयज ह्या पवित्र उंड्या वरवीं जेजू आमचे सोबीत येवन रावता. हें जेवण जावन आसा आमकां कुरपेचें जेवण, हें जेवण जावन आसा आमकां पिकोणेचें जेवण, हें जेवण जावन आसा आमकां भलायकी दितलें जेवण. ह्या जेवणांत आमी सगळीं भावार्थान वांटो घेता ती सुभागी. सुम्या तुका आमचे वेदे घेवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. Tuzor boro, Rutsnar mozo, Lunin koro, Soglia casa, Nismuk tuzo, Ave sodans, Corum favor, Soglia casa, Nismuk tuzo, Ave sodans, Corum favor. Deva tuja moga klata karismoje tu kadita. Deva tuja moga klata karismoje tu kadita. Kitlo mozo mogu kelo Maka rutsloy, maka posloy, ik mozo oprat susloy, konatlo makarakloy, ik mozo oprat susloy, konatlo makarakloy. Deva tuja moga klakta karismoje tu kadita. Deva tuja moga klakta karismoje tu kadita. Prathuya. Bo mogal बापा, स्वर्गात चडलेल्या आनी आमकां स्वाद तयार करून गेल्ल्या तुज्या पुताची मोहिमा आमी आयज समोर उबल्या आनी ह्या सुमयार उंड्या सोऱ्याच्या रुपान त्याच मोहिमेमोन जेजूक घेतला. आमचे दोळे आनी काळीज स्वर्गीच्या सुखाचे दवरूंक आनी त्या बरोबर तुवें जोण एकल्याक नेमलोलें काम संवसारांत जोटणायन करूंक ह्या समोरोबाचो फोड जावं दी. जेजू स्वर्गार वेचे आदीं आमकां दिल्ली आज्ञा पाडून सोडणीची बरी खबर हेरां मनशांक परगटूंक आमकां बोळ्ळी आनी ताणें केल्ले बासावणे पोरमणे अजापाच्यो खुणा आमच्या जिवितांत वाडय.
तशेंच हो भाग्योन कुरीस जावं दी आमकां शक्ती आनी बळ तुजे गोवाय आमी ह्या संवसारांत जावंक जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. प्रितीच्या भाऊ भयणीनो निमणो आशिर्वाद दिवचे पयलीं हांव पयले सुवातेर देवाक आर्गां दिनवास महिमा दिता आनी भाग्योन खुर्सा करी करून ही नोवेना करूंक आमकां ही संदी दिली. जेन्ना लॉकडावन जालें आमी चिंतलें हांव कशें आमी तें जातलें म्हणून, पूण देवानूच तेणी आमकां फावो केली नोवेना बरे भाशेन करूंक. हांव कितें दिनवासता आमच्या यादनिकांक जे आयले ह्या 9 दिसांक आमकां देवाची उतर परगटूंक. फादर रिगन फेर्नांडीस, फादर एंथनी जोसेफ गामा, फादर रोमियो गुदिनो, फादर मारियानो de Costa and फादर जॉर्ज फेर्नांडीस. तर हांगासर येवन देवाची उतर परगटून मिसाची भेट भेटून आमकां ताणें आदार सहकार दिलो देखून आमी तांचे आभारी आनी बागेवन कुर्साचे विणवणेन देवाचो आशिर्वाद तांचेर आमी मागता. कितें म्हजे दिनवास आमच्या सिस्टरींक होली फॅमिली ऑफ नाझरत जावं सगळी तयारी करूंक, मिसाची मांडावळ करपाक, सगल्यो वस्तू तार्यार दवरपाक जायतो वावर ताणें केला आनी आमच्या श्रायनान जायतो वावर ती करतात. तर हांव कितें भाशेन तांकां काळजान तान देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो आशिर्वाद तांचेर आनी तांच्या वावराचेर हांव मागतां. म्हजे दिनवास कितें भाशेन आमच्या बाबाक जुस्तीन डिसोजा 9 दिसांक आनी आयज परबेक वाजोवंक आनी गायन करूंक हो कॉयर करपाक ताणें आमकां जायतो आदार सहकार दिलो. तर हांव ताकाय काळजान तान देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो आशिर्वाद ताचेर आनी ताच्या बऱ्या वावराचेर मागता. म्हजे दिनवास कितें भाशेन आमच्या GCTV आनी आमच्या बाबाक मॅथ्यूआक 9 दीस हांगासर येवन नोयना टॅलिकास्ट करपाक GCTVचेर आमकां ताणें जायतो आदार दिलो. आनी आयज पर्यंत हांव नोको आसलो हें मोड जाता आसतना तरी आसतना तो बाबडो आयलो आयज ह्या मोडान तुफानांतल्यान एके भाशेन मिसाची भेट आमकां टॅलिकास्ट करूंक आनी आमकां तें सगल्यांक पावूंक. तर हांव GCTVक आनी आमच्या बाबाक मॅथ्यूआक काळजान तान देव बरें करूं म्हणटा आनी देवान ताच्या ह्या बऱ्या वावराचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. तशेंच आमी पळयता भायल्यान आमचो कुरीस न्हिटोवंक आमकां आदार दिला एका बऱ्या देखणारान. तशेंच पिटर गॉमेस हाणें फुलां भेटयल्लीं आसा. तर हांव तांकां काळजान तान देव एडवीन आमचो भाव एडवीन पेरेरा हांणी हो कुरीस न्हिटोवंक आमकां आदार दिला वास्कुतान. तर आमी ताकाय काळजान तान देव बरें करूं म्हणटा. तांकां दोगांयकूय आनी तांच्या कुटुंबाक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो आशिर्वाद तांचेर आमी मागता. मुख्य बाबणू हे आमच्या श्रायनाक जायते बरे देखणार आसात, वेल विशर्स. तर हांव तांकांय सगल्यांक काळजान तान देव बरें करूं म्हणटा तुमच्या मागण्या पासत आनी तुमचो आदार सहकार तुमी सदांच आमकां दितात. जायते आमचे भक्त आसात जे बागेवन कुर्साशी येतात, फुलांच्या कुर्साशी येतात आनी मागतात आनी आमचेय पासत ती मागतात. तर हांव कितें भाशेन तांकांय सगल्यांक काळजान तान देव बरें करूं म्हणटा तांच्या मागण्या पासत. ह्या दिसांनी जायतो लोक आमचे पासत मागवत आसलो. हांव तांचोय उगडास करता आनी तांकांय सगल्यांक काळजान तान देव बरें करूं म्हणटा. तर आमी सगळीं सांगातान आमी मागुया बागेवन कुर्सा लागीं, फुलांच्या कुर्सा लागीं. मिलाग्रीचो कुरीस ह्या कुर्सान जायती शक्ती आसा आमी पळयता आनी जायत्या जाणांचे ताणें उपकार आटयल्ले उपकार एके भाशेन जें कितें मागलेलें तें ताणें दिल्लें आसा, आंगवण्यो एके भाशेन पुरी केल्ल्यो आसा. तर मागुया आमी भावार्थान आनी दुबावरीत आमी सगळीं सांगातान मागता तेन्ना देव आमचे मागणें आयकता आनी जें कितें आमचेर वदृश्ट आयिल्लें आसा तेंय पयस जातलें. हो आमकां भावार्थ आसा, हो आमकां बोरवासो आसा. तर आनीक पावटी सगल्यांक हांव काळजान तान देव बरें करूं म्हणटा. ही 9 दिसांची नोयनां करूंक आनी परब करूंक आमकां आदार दिल्ल्यान आनीक पावटी तांकां सगल्यांक काळजान तान देव बरें करूं म्हणटा आनी बागेवन कुर्साचे विणवणेन देवाचो सुबाम आशिर्वाद तांचेर, तांच्या गोराब्याचेर आनी तांच्या बऱ्या वावराचेर आमी मागता. आमी आतां निमणो आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. जेजू देवाचो एकलोच पूत आयज स्वर्गार चडून गेलो आनी तुमकां सुर्गीचें दार उक्तें केलें. तर आयच्या दोबाजीक दिसा जेजूचो आनी आमचो बाप तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं. आमेन. आमेन. अख्ख्या पुनर्जिवनपणा उपरांत जेजून आपल्या सिसांक दिश्टी पडलो तसोच जोडटी करूंक दिश्टी पडटलो तेन्ना
ताका मानतात तसलीं जावंक तुमी ताका मेळूंक आमेन. जेजू बापाच्या उजव्याक वैभवान बसला म्हूण तुमी सोत मानतात. आपले बासावणे पोरमणे संवसार सोरोपर्यान तुमच्या सांगाताक तो आसा म्हूण तुमकां सोतोस बगूंक आमेन. आनी सोत पोरबेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवूं आनी तुमचे सगळें सदांकाळ आसूं आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन मोगान कुरपेन आनी कुशालकायेन जिवंक तुमकां सगल्यांक धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आतां आमी पवित्र कुसाच्या रिलिकाचो किरीत आशिर्वाद घेतले. म्हगोच्या भाव भयणू, आयज जेन्ना आमी फुलांच्या कुर्साची दोबाची परब आमी समोर ओंपता, आमी बांबोलीच्या कुर्सा म्हळी पवित्रेक किरीत मागणी आमी करता. ताचो सुभाम आशिर्वाद तुमचे दर एकल्याचेर मागूंक. आयज जायतीं आमची भाव भयणां ह्या मिसांत वांटो घेतात ह्या टॅलिकास्टा वरवीं, जीं पयस पयस आसात. आख्ख्या संवसाराक आमचो लोक, गोंयचो लोक शिंपडलेलो आसा आनी तांकां सगल्यांक भावार्थ ह्या कुर्साचेर. तर आयज सगल्यांचेर आमी जेजूचो ह्या पवित्र कुर्साचो आशिर्वाद आमी मागता. ह्या पवित्र कुर्साच्या विणवणीन देवाचो आशिर्वाद तुमच्या आनी तुमच्या घोराब्याचेर पडूंक. देवान तुमकां सगल्या वायटांतलीं, दुयेंसांतलीं, पिडेंतलीं, नश्टांतलीं, पातकांतलीं, तोतरेच्या आचारांतलीं तुमकां सांबाळूंक राखूंक. ह्या वेळार आमचे घोराबे ह्या पवित्र कुर्साच्या हातान घालुया. आमच्या घोराब्यांक देवान राखूंक आनी सांबाळूंक मागुया किरीत भाशेन. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुवें मनशाकुळाची सोडवण करून कुर्साची वाट विचून काडली. तुज्या पुता कुर्साचे व्हडवेळे सोसूंक तुवें निर्मिलें आनी ताणें मनशाचे तारुणा खातीर तें तुका मोगान उरपिलें. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांतले कुरीस सोसून घेवंक आनी मनीसकुळाचे सोडवणे खातीर ते उरपूंक तुजी कृपा आमकां दी. मोगळा जेजू तुका कुर्सार उबा तूं सगल्यांक आपणाशी ओडून हाडटलोय म्हूण तुवें भासायलें. असो तूं ह्या बांबोलीच्या दोंगरार सगळ्यांक जिन्सांच्या मनशांक ओडून हाडटाय. तुजें दर्शन घेवंक आयिल्लें आमकां शांतीन भोर आनी सगल्या मनशांत हांवें मोगाळ कर. पवित्र आत्म्या जेजू क्रिस्तान तुका सायबणीचेर आनी आपल्या सिसांचेर पाठयलो. आयज ह्या दोंगरार सभा धर्माचे मनीस एकवडटात. तांची मनां उजवाडाय, काळजां मोगान पेटोय. जेजूचें राज विस्ताराय आनी सोम्यास मनशांक तांच्या राजांत पावय. आमी उपकार मागता त्या वेळार आमकां दर एकल्याक फावो कर म्हूण मागता. आमी आमच्या दर एकल्याच्या गोरसां खातीर आतां आमी ओगीपणीन मागुया. ह्या वेळार आमच्या कुटुंबा पासत मागुया. कुटुंबांत आसल्या दर एकल्या पासत आनी घोडी आमच्या कुटुंबांत, आमच्या शेजाऱ्यांत, आमच्या गांवांत, वाड्यांत जायतीं जाण पिडीन आसा. ह्या वेळार मागुया तांचे पासत भावार्थान मागुया. बागेवन कुर्साक उलो मारुया. जेजूची बेकोणी सगल्यांक मेळूंक. ही पिडा हो वायरस जेजूच्या रोगतान धुवन वचूंक. ही पिडा नांचावंक. मनोद बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमीन. आतां आमी सगलीं भावार्थान हो जेजूच्या पवित्र कुर्साच्या रिलिकाचो आमी आतां आशिर्वाद घेतले.
Surya ek donglar, aslolo ek kuris, kostu kanto torukar. Tahajir melolo, संसाराचो सोलवुंडार, सोडूंच्या matki संसार. Toria kursa kamandi dolo, takaham dimashirao dolo. Jesu ce costu mial dolo, taciați mogan auto dolo. Toria kursa kamandi dolo, takaham dimashirao dolo. Jesu ce costu mial dolo, taciați mogan auto dolo.